ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ, ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಓ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या आत्म्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवी आसू. मोगाच्या भाव भयणीनो, प्राचित काळाचो पयलो आयतार आज आमी आचरण करता. आयचें प्रवेश गीत सांगता, तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जबाब दितलो, ताका वाटायतलो आनी वैभवान भरतलो, लांब आवक दिवन ताका ददोशी करतलो. तर देव आमचो मोग करता, देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां जबाब दिता आनी आमकां वाटायता. मात्र न्ही वैभवान तो भरता, तितलेंच न्ही लांब आवक दिवन आमकां ददोशी करता. तर देवाचो स्वभाव केदीस बदलना. पातका वरवीं आमी आमचो स्वभाव बदलून घेता. म्हणून हो प्राचीत असो काळ आमकां आपोवणें दिता. आमची पातकां सांडून पातकी जिणी बदलून पवित्रपणाक फाटी येवंक आनी आमकां येवच्यो ओडण्यो तळण्यो ताचे वयर देवाच्या उतराच्या सक्तेन मागण्याच्या बोळान आमी जैतेवन जावन जियोंक. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र एवखारिस्तान फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची अस्कतकाय, आमची पातकां वळखून घेवया आनी बळवून देवाचो मोग आमचो करून घेवया. आमी अस्कत आनी पातकी म्हळ्यार वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायटा दवरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बाबतींत भाग्यवान सदांच संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकारांत म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. सर पदवेदारा देवा वर्सान वरस दंडवण करून प्राचित काळ आमी भोगतीन संभ्रमता. तिचे वरवीं जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो गोट
आमी चड आनी चड समजूंक आनी बरे जिणेंत ताजो फळ काडूंक आमकां करपा दी. त्या समशा सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. विधिनियमांतल्या पुस्तकांतलें वाचप. मोयजेन आपल्या लोकां लागीं उलोवन म्हळें, तेन्ना ह्या जाकांत तुज्या हातांतलें दालें घेवंक जाय आनी ते वेदीचेर सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन आशिल्लो गांव नासतना भोंवतलो एक आरामगार. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवे एक परको कसो जियेलो. पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी अगणीत परजा जावंक पावलो. इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयलीं आनी बरासो वावर दिवन आमकां दग दिली. आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट, आमचो वावर आनी आमची दगदोणी पळयली. ताणें आपल्या बलिश्टातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान भिरांत उपजावन खुणां आनी अजापां करून आमकां इजिप्तांतलीं भायर हाडलीं. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वळटा तो देश आमकां दिलो. सर्वेस्परा, जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय त्या भुंयचे फसलीचीं प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दितां आनी तुवें तीं सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरून ताचे मुखार सरपटोवंक जाय. देवाचें उतार हें. आणि सर्वपत्वेदराच्या सावळीन जियेता. तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजे कोटे, देव म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हजे सोवेरा सर्वेश्वरा. तेदवा केदेलीस अनवार मुझे येऊ सोना. कसलीच पिडा शिडा तुझ्या तंबसरशी पावची ना. खंयच्याय तुवेशी तुका राखो. आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिला. तुझ्या आकांता मुझे सोवेरा सर्वेश्वरा. मुझ्या आकांता मुझे सोवेरा सर्वेश्वरा. सा पावलान रोमाकारां बरयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवाचे उतर तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर. जेजू सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उशारसी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सदमनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. कित्याक काळजाच्या बावर्तद्वारी तुका देवाची नितीवंतपण, तोंडाची उसरणेद्वारी तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तक म्हणटा, ताका सदमंतलो कोणूच लजेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेज तांचो सर्वेस्पोर तोस आनी आपणाक उलो मारतेल्या सकटांक तो येतेस्ट मापान दितलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पोराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण सोडतलो. देवाचें उतर हें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. उंडे वरवीं मात्र मनीस जियेना,
जागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वीस पर तुमची सवी आसू. तुमच्या सवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसू. जेजू पवित्र आत्म्यान बरोनो योर्दान न्हंयतडी तावन पाठी परतल्ल्या फारा त्यास आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार दिवसार ताका नडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली. तवळ देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जाव म्हूण फर्माय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराचें सर्व राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दितां, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खोशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिकाराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगातावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत रक्षाक तो आपल्या धुतांक ताकी दितलो आनी तुजो पाय पात्राक आदाळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी म्हणा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातस देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. सदमंता देवा बापा सर्गांनी पृथ्वीश्वर आसता आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या तो पवित्र मेरे गर्भे समवलो, अवंका मर्यादान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवान जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोली पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवानपण ससण्याचें जिवीत. आमेन. बाबार्थाची प्रार्थना. जेजूनूच आमकां सांगलां, जें तुमी म्हज्या नांवी कितें मागतात तें हांव तुमकां दितलो. तर आज जेजूच्या नांवान आमी हांगा जमो जाल्यां आनी हें युकरिस्ती बलिदान भेटयते आसा. देवा बापा समोर आमच्यो गरजो त्या सावा आतां समर्पण मागुया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा सोलोवन वचच्या पापा साहेबाक, गवली बापांक, याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या मिसां वावरावेली येवच्या विविध अनवरांचेर अडकलींचेर जैत उरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणें आयक. आमच्या देशांत भ्रष्टाचार, हिंसा, अत्याचार, अनित, खून आनी झगडे पयस जावन सगळ्या देशाचे आनी राज्याचे मुखेली सेवाच्या आनी एकवटाच्या स्पिरितान जियोंक एकामेकांतय मोग आनी हुस्को दाखोवन आमचो देश उंचल्या प्रगतीच्या मेटांनी चलोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणें आयक.
आमच्या फिरगेजेच्या सर पिडेस्तां आनी प्रायवंत दुबळ्या आनी कश्टतल्यांक आनी प्रत्येक जावन मरणाचे तणीर आशिल्ल्या सर भावा भयणीक तुका समर्पीत हांव. तांकां तुज्या बळादीक हातान खूण कर, बेगीन बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणें आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी विविध तरांच्या ताळण्यांनी सांपडोवन देदेस्पर आनी कंगाल जाताना तुज्या पुताच्या उतराक काल्तीमान घाल. मागण्याच्या स्पिरितान आनी बळान जिवितान येवच्या हर एका समस्यांक फूट करूंक पवित्र आत्म्याची सकत तांचेर वत म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा, ही रेतीर आसा केल्ल्या आमचो विगार मानादीक बाब सिप्रियन पिंटो तशेंच फाटल्या 4 दिसांनी आमची जिणी बदलूंक आनी आत्मीक वडावळ जायचे रेतीर दिल्ल्या मानादीक बाब फ्रँकलिन डिसोज, ब्रदर टी.के. जॉर्ज, भयण मंजुळा, ब्रदर विल्यम तशेंच तांच्या पंगडांक लांब वाव आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागता हांव. म्हाका आमी मागया विशेश मोपान दावेची आनी PUCची परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां खातीर आनी हांगा सेवा दिवन दुसऱ्या कडेन वर्गा वर्गी जाल्या सर याजाक जे कोण देवादीन जाल्या जाल्यार तांच्या आत्म्या शांती देव दिवन दी. ह्या पिरगजेच्या बोवारी सेवा करच्या सर धर्म भयण्या आनी धर्म भावां खातीर विशेष मोपान आमी मागया ह्या पिरगजेची सर बोरींग खामां आशिर्वादान बरोवन दीत, आमकां देव अपोवणी मेळोवन दीत आनी अशें ही पिरगज कुटुंब सोमियाच्या उतराक साक्ष जावं दी. सर्वेस्पर बापा गणित काकुळदारा तुका आमी अर्गां होगळापांनी वाखाणी दिता. आयचे दिसा विशेष मापान हे 4 दिसांची रेतेर तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना जें कितें आमी आयकलां त्या प्रमाणे जिवोवंक आमकां करपा दी. आमी ह्या 4 दिसांनी सबार गरजो तुज्या समोर दवरल्यात. आयच्या दिसा तुमचे समोर दवरलेल्यो त्यो गरजो सोम्या तूं आयक बापा. त्या गरजांक आमकां तूं जबाब दी. आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारूंक जायनातल्यो गरजोय त्यो आसात, ताका आमकां फावो ती जबाब दी म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तन्मन तुका अर्पिता समिया, स्वीकार करून बेसांगा समिया. तन्मन तुका अर्पिता समिया, स्वीकार करून बेसांगा समिया. सहज तुझे देणे महिमा जेजू समिया. सहज तुझे देणे महिमा जेजू समिया. तन्मन तुका अर्पिता समिया, स्वीकार करून बेसांगा समिया. आवयच्या गर्भांत जीव तुवें दिलोय, गर्भांत खुद जन्वाय दिली. आवय बापाय तुवें दिल्ली दिल्ली समिया. कुटुंब आनी इश्ट तुजो मोग समिया. म्हजें म्हणलें म्हजे लागीं कांयच ना, सर्वस्व तुजेच देणे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर पदवीदार आनी भोव काकुळदारा देवा, बळिश्ट बावळ्यान अशपां विस्मिता करून तुजे परचे तुवें इजिप्तांतली दयेन सोडयली आनी दूद आनी मोव व्हडच्या देशांत तिका पावयली. तुजे दयाळ मोगाच्या अदेक व्हडा जपान तुवें आमकां पातकांतली सोडयली आनी तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग वळटल्या देशांत पावयली. हे तुजे उपकार आठोवन आमची दानां तुजे मुखार आमी हाडटाव
आनी तुझे संपूर्ण वंदन करूंक ती तुका भेटयता बळेपणान ती तूं मानून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व कडे आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो 40 दीस कुडीची बुकांनी तान बगाय नासतना ताणे ही आमची 40 दिसांची भोगती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुर्विल्या सर्पाचे सगळे पास काडून उडोवन खोटेपण पयस करूंक आमकां शिकयले अशें पास्काचो गोड फावो त्या मानान संभ्रामून ह्याच पास्कांत आमी सजनाक आनंदान वांटो घेवंक पावतेल्या देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता बापा संसाराचे सुरवेर तावन मनीस तुजे परिपवीत जावच्या ताच्या बऱ्या पडटा ते तूं सदां करीत आयलाय तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर आतां हांगा एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ह्या आमच्या देण्यांचेर तुज्या पवित्रत्म्या धाड ताचे पदवेन जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नासलें तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नासलेलो जावनूय आपणाकच आमचे अधीन केलो आनी कुर्सार मरोंक तो तयार जालो आपले हात सर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी आनी एक शाश्वत करार स्थापोवंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रामोंक तो जेवणाक बसलो जेवणार आसतना ताणें हुंडो घेतलो तुका धीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुबेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची तेच बरी जेवण जाता सगळी रसना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक आपूण कुर्सार रगत वारोवंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाका वायनान भरलेली काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुवेस्त मनशा पासत तें वारावतेलें
हे म्हज्या उगडासाक करात. आवडतसो गुड पोर गोटुया. जिसू मेलो जिसू जीवन साला शिसुव्या येतलो. जेजू आमचे पास्क आनी सरानांत असली शांती देखून ताजो उगडास करून ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी संभ्रमता आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावता. देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा मनशाक तुजी इश्टागात नव्यान जोडून घेतल्या तीच बली आमी तुका आतां समर्पिता. कणवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्रत्मेच्या सक्तेन भेद आनी वेगळाचार नासलेल्या एकेच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा आनी पिटर पावलो आमच्या गोवळी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाच्या एकवटान आमकां सांबाळ. काकुळदारा देवा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर आनी अवकार मोरये आनी धर्मदूत सांगाती भाग्यवन कशी तुज्या भाग्यवंत मोदें सरकार तुज्या मुखार आसतलें हांव म्हूण आमकां भरवंसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राज्याची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसदेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवांत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतले. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वनन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आंखांतांतली वाटाय. तुमी जेजू क्रिस्त तुवें तुजे धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. तुमीची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली.
येसू ख्रिस्त उदयास संसाराच्या पातकात परिहार जाऊन तुका कुसार अर्पण केले कल्वारस तुझी वेदी येसू ख्रिस्त उदयास संसाराच्या पातकात परिहार जाऊन तुका कुसार अर्पण केले म्हज्या पातकाक म्हज्या शिरापाक परिहार तूं जालय म्हज्या पातकाक म्हज्या शिरापाक परिहार तूं जालय जीवित मोडे मोची कूड मोडे ही सेवल्या शाश्वत जीवित मोडे म्हज्या पातकाक म्हज्या शिरापाक परिहार तूं जालय म्हज्या पातकाक म्हज्या शिरापाक परिहार तूं जालय आराधने आराधने येशुवे आराधने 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 येशुवे आराधने ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಆಲಿಸುವ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಪಾರವ ಹೊತ್ತು ಬಿಡುಗಡೆಯಿದ್ದ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತುತ್ತನು ಉಣಿಸಿ ಮುತ್ತನು ಕೊಟ್ಟ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಪಾರವ ಹೊತ್ತು ಬಿಡುಗಡೆಯಿದ್ದ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತುತ್ತನು ಉಣಿಸಿ ಮುತ್ತನು ಕೊಟ್ಟ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಅದು ಬಾರು ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ನಷ್ಟದಿ ಕರವನ್ನು ಹಿಡಿದ ಬಂಧು ನೀನೇ, ನಿರಾಸೆಯಲ್ಲಿ ಭರವಸೆ ಇತ್ತ ಸ್ನೇಹಿತನು ನೀನೇ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟದಿ ಕರವನ್ನು ಹಿಡಿದ ಬಂಧುವು ನೀನೇ, ನಿರಾಸೆಯಲ್ಲಿ ಭರವಸೆ ಇತ್ತ ಸ್ನೇಹಿತನು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗವನಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ವೈದ್ಯನು ನೀನೇ, ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ನೆರೆಯವನು ನೀನೇ. ರೋಗವನಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ವೈದ್ಯನು ನೀನೇ, ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ನೆರೆಯವನು ನೀನೇ. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವೂ ಆದ ದೇವರು ನೀನೇ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ಜ್ಯೋತಿಯು ನೀನೇ. ಸತ್ಯವು ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಆದ ದೇವರು ನೀನೇ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಂದ ಜ್ಯೋತಿಯು ನೀನೇ. ಪಾಪ ಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇದ್ದ ರಕ್ಷಕನು ನೀನೇ, ಹೌದು ಯೇಸುವೆ. ಮರಣದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಇದ್ದ ಜೀವವು ನೀನೇ. ಪಾಪ ಶಾಪದಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಇದ್ದ ರಕ್ಷಕನು ನೀನೇ, ಮರಣದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಇದ್ದ ಜೀವವು ನೀನೇ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಂದಿಯೇ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತಲೂ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. आमच्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद जाय तर आमी गव्या भावा सांगता आराधनेचे कांतार. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ आराधने येसुवे ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ आराधने आत्मने ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ एक देवने ಏಕ ದೇವನೇ. परत एक कोटी संकट सांगता ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ हात वयर उबारो ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. दुनिया तुमच्या काळजाच्या दवरया. सरकार तावन देवून आयलो देव तो ಬರದಿಂದ ಇಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವವರು ಭುಜಿಸುವವರು ಎಂದಿಗೂ ಜೀವಿಸುವರು. ಯೇಸುವೆ, ಇಂದು ಈ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಭುಜಿಸಿದ್ದೇವೆ, ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ್ದೇವೆ.
ಈ ಆರಾಧನೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ನನ್ನ ಮೇಲೂ, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬದ ಮೇಲೂ, ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳ ಮೇಲೂ, ನನ್ನ ಊರಿನ ಮೇಲೂ ಇಳಿದು ಬರಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಜೊತೆ ಸೇರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ಹಾಡೋಣ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ ನೀನಾದ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು, ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು, ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ. हातो हिरो बारोर काळ जाता आमच्या भुरग्यां कुटुंबाचेर सगळ्यांचे आशीर्वाद हे रीतीन तुमची कृपा आमच्या गांवाचेर, आमच्या वाड्या जमतीचेर, आमच्या भुरग्यां मंडळीचेर, आ संदेशाच्या सुस्त्या नाडकोळ्याचेर आनी हे पोटी वडा जाण्या सक्कर सांगता आराधने येसुवे, आराधने आत्मने, एकदेवने, आराधने आराधने नन्ने सुदेवनिगे, आराधने आराधने नन्ने सुराजनिगे. पूर्वजांनी केले मन्ना मरणान तांकां सोडले ना. तुका सेवलो हरी एकलो तो मरण देखचो ना. शिजू आमकां धैर्यान बोर, गठेन बोर, बोडान बोर. हे माऊस वाटे ते दोगां शिसांक तांचे जिवितांत परत नवो उजवाड जावन तूं आयलोय. आमच्या जिवितांत उजवाड जावन ये शिजू. आमचो भावांचो प्रकाश सोडो दी शिजू. ह्या आराधनांत आमकां आपोड शिजू. ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ. सक्कर सांगता आराधने बाबा आम्ही तुझा आराधन करताव. आमचे सगळे जीवित तुला समर्पण देताव. आत्मने आमचे रीते तुझ्या पकडाचे आशीर्वाद घाल. या तुझ्या फरजेचे आशीर्वाद घाल. आराधने आराधने येसुवे,
स्तुती करिया हालेलुया हरे रे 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 God Jesu बगलाब Jesu महिमा Jesu आराधना Jesu वंदन Jesu आकडी Jesu जय जय Jesu या आराधना तू आमका आपुड Jesu आज तुझे उत्तर आम्ही ऐकले ते एम्माऊसच्या वाटेर तू त्या शिष्य संगता गेलोय त्यांचे ग्राणे ऐकले त्यांचे बेजार तू ऐकले Jesu मुझे बेजार आहे मुझे ग्राणे ऐक सोम्या मुझे कुटुंब अभिषेक कर सोम्या शेक इथे उड्या पडला मुझे भावार्थ Jesu त्यांचो भावार्थ चढायले बरे मुझो भावार्थ सोडे Jesu आयुष्य दिसावे निर्धार घेता सर वटण्यात आहोत मका सुटका दे सर अंतकारात आहोत बंद पसराव तू मका सुटका दे तुझे मगा तू मका अभिषेक कर या DACC खातीर हांव मागता आमच्या गोवड्या खातीर मोडयारा खातीर सर रिलिशियस भावोड्या खातीर देव पोवण्या खातीर Jesu विशेष बाबाना बाब सिप्रियता खातीर हांगाच्या तांणी दिल्ली सेवा पहिले सेवा दिली आज खातीर हांगा मिनिस्ट्री करचे सर रिलिशियस खातीर Jesuचे आशीर्वाद आमचेर हर एकल्याचेर SSLC PUC एक्झाम बरोवच्या भुरग्यांचेर देव देव दे तांच्या Jesu बरोवच्या फुडार तू ताका भोव कर ती 3-4 दिसांचे रेचेर आशीर्वादाचे रेचेर जाऊ दे टीव्ही माध्यमाद्वारे जीव कोण ऐकता Jesu तांचे तुझे आशीर्वाद घाल Jesu आमचे भाऊ विनोदाचे तुझे आशीर्वाद घाल Jesu तुझे नावान सोम्या तू आमका आपुडताय तुझे लागी मागताना तू आमका दिताय म्हणून तू बसायलाय हालेलुया हालेलुया God Jesu हालेलुया हरे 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 आमच्या दुनियात आमच्या काळजाच्या दवरया आमच्या जाग्याचेर आम्ही उभी रावया Jesu मुखार दोन्ही हात तुमचे उक्ते दारा अशे उक्ते दारा म्हाका पळया म्हणजे सांगता मागया सोम्या Jesu ये आमच्या हुसायल्ले हात आशीर्वादांनी बरो आम्ही तुझेर पातयेवन आयल्या आमकां कुडीची मोतीची आत्मीक भलायकी फावो कर Jesu तुझ्या गायांनी आमकां भलायकी लाभता तुझ्या रक्तान आमकां सुटका लाभता तुझे नाव सर नांवां प्रास वर्ते नाव Jesu त्या नावाची सकत त्या पहिल्या दिसा रेतेरेंत अनुभव जोडचे बरी कर Jesu मुझे भितराचे उणेपण वयस कर तुझे सत्तेन म्हाका बर मुझी कूड तुजो आत्मो मुझी मोत नितळ कर एक निर्मळ मन एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी तुजो आत्मो मुझे तावन काडून वरी नाका Jesu तुझी दया मुझेर देवोन येवन दी आयच्या दिसा माकास सगळोस तुका समर्पण मागता हालेलुया दोन्ही हात तुमच्या तकलेच्या दवरा तकले थावन पाया पर्यंत हर एक विश्व Jesu समर्पण दिवया आमचे हर एक विश्व गरजेचे म्हणून पावल सांगता बोटान सांगोंक जायना हाता तू म्हाका नाका या पाय तू म्हाका नाका हर एक विश्व्यांक देवान एका कारणा खातीर रचला ते दुरुपयोग करचे नाकात खंयच्या विश्वांनी पिडा आसा ती Jesu समर्पण दिया देवाक हर कळीत आसा मेल्ल्या लाजाराक जीव दिल्लो तो त्या शिरांनी हाडांनी सदांनी सकत दिल्लो तो आरिगराक घूण केल्लो तो 38 वर्सां ताळे लागी आसलेल्या आपल्याक जीव केल्लो नीट केल्लो तो मेल्ल्या जायरेचे दुवेक जीव दिल्लो तो तुझे मेल्ल्या शिरांनी कुडींनी हाडांनी सदांनी आशीर्वाद करूंक शकता एम्माऊस वाटेर तांचे सांगता तांचे मरून गेले आत्मीक जिवी ज्वाळ केल्लो तो मुझे आत्मीक जिवी ज्वाळ कर सोम्या तुझे तकलेचेर हात दवर सोम्याचो स्पिरीट सोम्याच्या नावाची सकत सोम्याच्या उतराची सकत सोम्याचे रगत तुझे तकलेतान पाया पर्यंत ते देवोन येवन दी हे येवकारिस्ता थावन वळटा ताची पेकोवन ताची कृपा ताचे आशीर्वाद तर आमी भावार्थान आमच्या तकलेचेर हात दवरनो आमी स्तुतीकार मागया हांगा दोगी याजाक तुमच्या कुशीन आत उबारून तुमच्या खातीर ते मागतले हालेलुया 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 व्हड्या ताळ्यान
म्हणून सुद्धा तकलेचे रातोर सर्वेस्पर बाबा कडेत कबूलदारा तुझे नावान हांवें शिकयला तुजी सत्ता हांवें कडेत केल्यान आमकां आमच्या ह्या जागी दीक्षेत तुवें सांगले शे कितें तूं बांदताय तें बांदता शे कितें तूं सोडयताय तें सोडयता रुपया पगार म्हजे दिता ह्या भुरग्याचो बोवाळ कट कर मागणें जिवीत कट कर कुटुंबाचे समस्या पयस कर शेजू हे काळसाणेता राखो दवर बंद बंद राखो दवर तुज्या रक्तान तूं नितळ कर मारणांतली पिडा कुडीच्यो पिडा मोतीच्यो पिडा हत्ती पिडा पयस कर शेजू बोळ दी गटाय दी शेजूचे सरकार देव दी अभिषेक देव दी आमकां राग हालेलुया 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 गांवांत परगांवांत आमची भुरगीं आसात आमचे तरणाटे सले सले पयशेल्या गांवांत वावर करतात त्या शिकतात तांचे खातीर मागया नेणटुली दगटुली भुरगीं नातल्या भुरग्याच्या देण्या खातीर मागा खाजराक प्रायज जावन सैरीक नातल्या खातीर बऱ्यो सैरीक्यो मेळच्या खातीर मागा वेपारांत आशिर्वाद नातल्या खातीर मागा निराश जीव गताचे शिनपण आसच्या खातीर मागा कुटुंबांत नासमाधान आसच्या लोकां खातीर मागा सैतान कुटुंबाचेर आक्रमण करत्यास आमच्या कुटुंबां अभिषेक जावच्या खातीर मागा आमच्या राजकारभाऱ्यां खातीर आमी मागया ह्या वर्साच्या एलिसावा खातीर आमी मागया बरे मुखेली आमकां मेळच्या खातीर आमी मागया आमी सगळ्यांनी एका काळजान एका मनान मागतना सोमी दिता ही सुवार्थ आयकुच्या बेड्ड्यार आसलेलो लोक पिडेंत आसलेलो लोक गांवांत परगांवांत आसलेलो लोक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकांय आशिर्वाद बेसावा मेळोवन दीत तुमी ज्या कोणाची नांवां सांगून मागतात तांचेरय आशिर्वाद देवून येवन दी म्हणून व्हडा ताळ्यान स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सर्वेस्वर बाबा तुझ्या नांवान आमी दोगी या जाका ते आमचे परिचय खातीर मागता आमी सगळे दर भयणे खातीर तांच्या कॉंग्रेगेशना खातीर प्रोविन्शियल सुबेदारच्या दरबार स्पर्श जाऊ दे देखंती बिगला भाव भयणीनो सक्रामेंताचें गीत आमी गायन करया येद्या व्हडा सक्रामेंत आमी मान कर येद्या व्हडा सक्रामेंत साष्टांग नमन करूया पुरविल्या त्या कृपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोद्वेषा दृष्ट्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशे भूता फुलासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका तळ्या हसीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नवता आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या कोणवळ्या बापा प्राचित काळाचे आमचे दंडवण तुका मानू आणि तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बोळ मेळू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.